अंबेबाब आयचो तियात बरो जालो. ताजें नांव कितें आनी इन शॉर्ट कितें मॅसेज? तियात्राचें नांव म्हजे फाल्यां म्हणजे आनी हें दाखयलां म्हणजे आमी मनीस फाल्यांचें चड टेंशन घेतात आनी आयच्या दिसाचो सुसेग पिडेर करतात त्या टेंशनाचें. फाल्यां कितें जातलें, फाल्यां कितें जातलें. पूण एट द सेम टायम सुकणीं जावं मनजात जनवरां तीं फाल्यांचें चड चिंतनाय, पूण तीं देवाचेर विश्वास धरून सगळ्यांत आसताय. फाल्यां कितें तरी आमचें दीस जातकच कितें तरी कोण पोटा घालतलो, कोण तरी आमकां जेवण दितलो, ती टेंशन घेनाय. पूण मनीस चड टेंशन घेवन आयचो दिसा फाल्यां कितें जातचें सुसेग पेटी कोताय. हें दाखयलां हांवें. देर इज अ स्ट्रॉंग मॅसेज. आनी कितले कांतरां आहात? कांतरां म्हजी टोटल 12 सॉंग्स आहात. 12 सॉंग्स आनी एक ओपनींग कोरस. हय. तुजें नांव आंबे कशें रावलें उरलें? म्हजें नांव आंबे. सरनेम? सरनेम. ओके ओके. एन्ड फर्स्ट नेम? फर्स्ट नेम संदीप. संदीप संदीप कॉमेडियन आंबे म्हणजे म्हजे स्टेज नेम. गांव? गांव कोलवा. कोलवा. कितले कितले तियात्रां केले? वो कितरा वो तियात्र? वो म्हजो हें प्रोडक्शन म्हजे 27 तियात्र हांवें खूद बरयल्यात आनी डायरेक्ट केल्यात. आनीक हे शोवाचे आतां पफोमन्स जाले 21. हय. सो आतां अप टू सप्टेंबर पासून चलतलो आमचो. आय सी. इतले म्हळ्यार मागीर कितें जाता तें मागीर फिगर मागीर चोवपाचो. तियात्रान तुजें मेन इन्स्पायरींग कोण? म्हणजे फाटले पळय तियात्रीस आदले सर्गेस रुजारे रॉड्रिगीस, तो एक कॉमेडियन आसलो, तो डायरेक्टर आसलो, बरो रायटर आसलो. सो जायते वर्सां हांव ताका ताच्या सांगा ताका एक्टींग केलां. हय. सो थंयसान म्हाका ताजे उद्देशीन जायती नॉलेज आयली तियात्र करूंक. पूण हांवें जायते वर्सां लोकांचे तियात्रान बरे बरे डायरेक्टराचे सिनियर कॉमेडी केल्या. उपरांत जायते वर्सां जातूच एटलिस्ट म्हाका दिसता 15 जातूच हांवें ओन प्रोडक्शन स्टार्ट केलें. कितले वर्सां आतां तुका जालें तियात्रान? आस तियात्रान आतां जायते वर्सां जालें. प्रोफेशनल हितून तियात्रान हांव आयलेलो 1991 आवयस रुजारे रॉड्रिगीस. तेजे पयलीं इस्कॉलांत कॉलेजीन प्ले बी करता. मेन डिफिकल्टी टू बी अ कॉमेडियन टुडे म्हणटा कितें? आतां कॉम्पिटिशन जायते फेस करूंक पडटा. आय सी. कित्याक आमी आतां कॉमेडी करतात ते लायव्ह पर्फोमन्स. होय. पूण घरा लोकां आतां मोबायलाचेरूच चॅनलाचे जायते कॉमेडी मेळतात, पिक्चरांनी मेळतात, जायते कॉमेडी शोज आहात हिंदी. सो ते लेवल आमी पावोंक शकनाय, पूण तेरास आमी ट्राय करताय बरें नॅचुरल ओन कॉमेडी रायट करून दिवपाक. आमचे ती मेन तियात्र फुडें व्हरपाक मेन कितें जाय आमकां तुज्या हिसपान? मेन जाय म्हणटा लोकांक एक स्ट्रोंग मॅसेजीचो तियात्र. स्टोरी लायन बरी ती फ्लो जावपा जाय. कांयचे कांय न्हू मदें आनी कितें आनी इन्सर्ट करताय तें न्हू. आनी एक लोकांक एंटरटेन सायडीक कॉमेडी जाय, बरी सॉंग्स जाय. मातशें फाटले तियात्राचे मातशें थोडक्यान सांगशी. वीच आर युअर मेन वन्स? वीच आर द वन्स यू लायक बेस्ट? म्हजें तियात्र काडला ताचो भितर बिल्डर म्हणटा तो एक बरो गेल्लो सारको. ताज्या उपरांत चेडवां ती गाडवां न्हू. मागीर एक म्हजो कुड्डो म्हणून हो भेरो लास्ट टायम हांवें दाखयला, तो लंडन पासून व्हरून हाडला हांवें. सो हे म्हणजे जायते तियात्र लोकांनी लायक केल्ले. आनी त्या उपरांत आनीकूय तियात्र आसात, तेवूय बरें तियात्र. पूण मेन थोडे नेम्स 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 म्हणजे वस्त्यो सुनू घरा तेतूच. दुसरो म्हजो तियात्र देवान घडलेलो संवसार. मागीर तुका आमचो खोरी खुशाल काय वसल्यो चुकी गोंयकार करतात. वयर सकल म्हाका आयकूंक जाय धांवता तो घोडो लायफ टायम अवॉर्ड. अशें जायते आसात तियात्र. देव बरें करूं. लास्ट क्वेश्चन, फुडें कितें? फुडें म्हजें हें स्टार्ट आसतलें. आतां ऑक्टोबर सिजन येतलें. हय. ते ऑक्टोबर सिजनान न्यू तियात्र घेवन येतलो. ऑलरेडी प्लॅन आसा? प्लॅन आजून कांय ना. आतां हो पळय लोकाबार जावंक जाय, मागीर तेन्ना स्लो स्लो मॅच चलोवप येतलें कितें करपाचें. ऑल द बेस्ट. रियली लवली. थँक्यू थँक्यू थँक्यू. तुका देव बरें करूं.